नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. कोमुनिदाद जमनीचेर आशिल्लीं घरां कायदेशीर करपा खातीर राज्यांतल्या सगळ्या कोमुनिदाद संस्थांनी करचें सहकार्य. तांचे आड न्यायालयांत वचचें न्हय, सांगता मुख्यमंत्री सावंत. म्हजें घर येवजणेच्या विशयावेल्यान तापली मयेची ग्रामसभा. म्हजें घर येवजण म्हळ्यार सरकाराचो जुमला, थळाव्यांनी केलो सणसणीत आरोप. मायनिंग विशयावेल्यान तापली मुळगांवची ग्रामसभा. गांवचे प्रश्न सुटावे जायना जाल्यार आमकां नाकाच मायनिंग प्रश्नाचेर जाहीर सभा घेवपाचो ग्रामसभेत घेतलो निर्णय. कोलवा दर्यादेगेर थळाव्यांक सतायता भटक्या सुण्यांचो प्रश्न. कोलवा ग्रामसभेत भटक्या सुण्यांचो विशय आयलो चर्चेत. भटक्या सुण्यांक आलाशिरो दिवपा खातीर प्लॉट सोदपाचो यत्न आसा सुरू, सांगता सरपंच. थळाव्या पारंपारीक नुस्तेकारांक विश्वासात घेनासतना करंजळे दर्यादेगेर खाजगी इव्हेंटाक परवानगी दिल्ल्यान जालो बोवाळ. उपरांत खाजगी इव्हेंट केलो बंद. आणि आडवेळ्या पावसान मोर्चेची शेतां पडल्यात आडवी. शेतकारांचेर आयल्या हावळ. ह्या वाठारांत भात कापणेच्या मशिनांचो आसा उणाव. सरकारान करची मजत, मागतात मोर्चेचे शेतकार. आता खबरो विस्तारान. कोमुनिदाद जमनीचेर लोकांनी बांदिल्लीं घरां ही सरकाराच्या मान्यतायेन न्हय जाल्यार कोमुनिदाद संस्थेंतल्या लोकांच्या मान्यतायेन बांदल्या. ह्या लोकांक तांची घरां कायदेशीर करपा खातीर राज्यांतल्या सगळ्या कोमुनिदाद संस्थांनी सहकार्य करचें. तांचे आड न्यायालयांत वचचें न्हय अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. कोणाचेंच घर मोडचें न्हय हो ह्या येवजणे फाटलो हेतू आसा. साखळे म्हज्या घर येवजणेच्या अर्जांचे मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी वांटप जालें. ह्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयतालो. कोमुनिदाद लँडाचो हांवें परत सांगता की बऱ्याच जाणांक आपूण कोमुनिदाद लँडान रावता हेंय खबर ना. आमच्या मतदारसंघात कोमुनिदाद लँड हरवळ्या पंचायतीत खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. वेगळ्या पंचायत क्षेत्रात खूप मोठ्या प्रमाणात आसा. नावेले ग्रामपंचायतीत खूप मोठ्या प्रमाणात आसा की जे कोमुनिदाद लँडात रावता. आणि कोमुनिदाद लँडातली घरां ही रेग्युलरायज करपाची ही म्हाका दिसता हाज्या सारकी बरी संदी आनीक आसची ना. कोमुनिदाद लँडाचेर रेग्युलरायज करपाचो फॉर्म वेगळो आहा. तो फॉर्म तुमी घेवचो पडटलो. तो फॉर्म भरचो पडटलो. तेकाय बी म्हणजे परत तुमी एक एफिडेविटूय दिवचो पडटलो आणि कोमुनिदादी कडल्यान कन्सेंट घेवचो पडटलो. तुम्ही डायरेक्टली कोमुनिदादीचो जो कोण तुमचो अटर्नी आसा किंवा जो कोण कस्टडियन्स आसा ताका मेळोन ताज्या कडल्यान ती एनओसी घेवपाची की आपूण ह्या जागेर 2014 पयलीं आपल्याक कशी आपूण एनक्रोच करून रावला आसत किंवा आपूण तुवें दिल्या आसतली, कोणाकडे पयलींची पावती आसतली, कोणाकडे पयशे भरलेल्याचे आसतले किंवा डायरेक्टली तेणे एफिडेविट करून दिल्ल्याचे आसतली. ती फॉर्म भरपाचो आणि ताका कन्सेंट दिता तोय लावपाचो आणि 2014 पयलींचे डॉक्युमेंट लावपाचे. हांगा मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम घर आणि घरा भोंवतणी 200 मीटर, घरा भोंवतणी 2 मीटर म्हणजे मॅक्झिमम जागा ही 300 मीटर ही जागा जी आसा ही तुमकां मेळपाक शकता. आणि ताकाच लागून ही जागा घेवपा खातीर कोमुनिदादीतले सगळे जे आसा तांच्यांनी ताका सहकार्य करचें. कोमुनिदादीच्यो जितक्यो जितक्यो कमिटी आसात त्या कोमुनिदादीच्या सगळ्या कमिटीने हांव पुराय गोंयभरच्या कोमुनिदादीच्या लोकांक आव्हान करता की कोमुनिदादीच्या जागेत घरां बांदलेली ही सरकाराच्या कन्सेंटान काय बांदून आशिल्ली, ही तुमच्या कन्सेंटान बांदल्या आसतली. कदाचित तुम्ही त्यांना तांकां बांदूंक दिल्या आसतली. म्हणून ती घरां लोकांची जी रेग्युलरायज करपाचे जे आसा ते कोर्टान घालचे ऐवजी तुम्ही तुमचे पेमेंट जो आसा हो तेंच्या कडल्यान घेवन आमी दिवपाक तयार आसा. त्या खातीर तुम्ही म्हणजे खंयसरूच कोर्टान न वयता परत एकदा म्हणजे लोकांक सहकार्य करचें जेणे करून ही घरां मोडची न्ही हो सरकाराचो उद्देश आसा. आयतारा मये वांयगणीची ग्रामसभेत म्हजें घर येवजण आनी मायनिंगेच्या विशयावेल्यान बरोच बोवाळ जालो. म्हजें घर ही येवजण म्हळ्यार भाजपा सरकाराचो जुमला आसा असो सणसणीत आरोप ग्रामसभेत थळाव्यांनी केलो. पळयात. राज्यात सध्या म्हजें घर येवजणेची चर्चा बरीच नेटान चल्ल्या. कांय वाठारांनी ह्या येवजणेक येवकार दिला जाल्यार कांय वाठारांनी ह्या येवजणेक लागून जावपी परिणाम मुखार हाडला. ह्या येवजणेची सुरवात मये गांवच्यानच जाल्ली. आयतारा जाल्ले मये वांयगणीचे ग्रामसभेत मायनिंग कामगाराच्या विशयाचेर आनी म्हजें घर येवजणे वयल्यान बरोच बोवाळ जालो. मयेच्या थळाव्यांनी आदींच सनदा खातीर वावर सुरू केला खंय. ताका कांयच म्हत्व ना. मये क्लास 2 दिला ताचे आमी कितें करपाचें? म्हजें घर येवजण आनी आमी परत कित्याक करपाचें?
हे सरकार पयलीं काय आमचो आजो पणजो पयलीं अशे प्रस्न आतां मयेच्या थळाव्यांनी करत म्हजें घर येवजण म्हळ्यार भाजपा सरकाराचो जुमला आसा असो आरोप करीत सरकाराक धारेर धरले. थाराव घातला की आमचो आजो पणजो शेतां परत कुळागरां तरी ती आमचेर सरकारान म्हणजे आमच्या सीएमान हेचेर पयलें दखल घेवची ती आमकां दिवच्यो. कित्याक तर आमचे आजे पणजे हे करून येयलेले म्हाजें घर म्हाका गावलें म्हणटा ती गांव आहे आमची गोरवां बांदपाचे गोट्या ते गांव आहे हे आमी आमच्या पंचांनी राखून दिल्लेले आहा. जो मायनींग ब्लॉक जो गव्हर्मेंटान एलॉट केल्लेले आसा आयज जे पयलींची चौगुले मायनींग जी आसली पळय ती साळगांवकाराक दिल्ली आसा आनी ते साळगांवकाराक दिल्या प्रमाणे तेन्ना गव्हर्मेंटान सांगलें की जे पयलींचे कामदार आसा ते परत करपाक जाय घेवपाक जाय तांकां आनी जो कामदारांक किंवा लोकल जे सफरर्स आसात तांचो बारीक मोठो धंदो कोण करता तांकां प्रिफरन्स पयलें दिवपाक जाय. जेन्ना गव्हर्मेंटान पळय तांवान सामकें व्हडलें म्हजें घर म्हणून हें केल्लेलें आसा हें म्हाजें घर म्हणटा पळय तें मयांतूच इनॉग्रेशन केलें सीएमान येवन हेच पंचायतीन केलें. अरे जो मयाचो प्रश्न आसा पळय जी क्लास 2 दिल्लो आसा पळय तेजें आमी कितें करपाचें म्हाजें घर म्हणून आमी परत आनी कितें करपाचें म्हणून आमी हांगासर दाखोवपाचें की आमी इलिगल म्हणून. गव्हर्मेंट पयलीं काय आमचे आजो पणजो पयलीं हांगासर गोंयान जे स्थायीक जाल्लेले आसा पळय ते गव्हर्मेंट येवचे पयलीं आमचे आजे पणजे बीन आसा गव्हर्मेंट मागीर म्हणजे गव्हर्मेंटान आमच्या आजा पणजे विकतें घेतला अशें आसा कितें प्रूफ आसा तर म्हणजे आमी तांकां प्रश्न केलो पंचायतीक सरपंचाक किंवा सेक्रेटरीक की जी आतां म्हाजें घर म्हणजे फॉर्मां जी तुमी दिल्यात ती फॉर्मां आमी एप्लाय करपाची काय ना म्हणजे आमचें जे पयलीं प्रोसिजर जाला सन्नता खातीर थोड्यांक दिल्या थोड्यांक दिवंक ना अजून पर्यंत मग ताका काय व्हॅल्यू ना तर. तसोच आनी एक प्रश्न तांकां मांडलो की नवीन एमेंडमेंट प्रमाणे 2014 जो कायदो केल्लो कॉन्स्टिट्युशन कायदो केल्लो गव्हर्मेंटान तितून आतां एक नवीन फ्रेश एक एमेंडमेंट केल्लेलो आसा की जो कोण काचकार आसा कोण कुळागर आसा कोणाचे 1 लाखभर स्क्वेअर मीटर ते शेत आसा ते शेतां जर तो बसयता थंयसर तो उत्पन्न करता तो आतांच करिना 2017 किंवा तशें करूंक ना तेंची पिढीन पिढी करीत येयलेली आसा. जर तेज्या प्रमाणे जर एमेंडमेंटा प्रमाणे तो म्हणटा गव्हर्मेंट म्हणटा की तुमकां फक्त 5000 स्क्वेअर मीटर मेळटली म्हणून बाकीची खंय गव्हर्मेंटाक जमा जातली म्हणजे तुमच्या बापायची ती जागो बारीक एक प्रश्न करतात तुमकां तुमच्या बापायचो काय आजा पणजाचो गव्हर्मेंटाचो अरे तेंची पिढी मरे आता ते काजी करतात मरे ताजो बापूय करता आजो करीत पणजो करीत कितकीशीच वर्सां पयलीं करीत मरे गोवा लिबरेशना पयलीं पासून तांकां आसा मरे ते पण आतां तुमी सांगतात की 5000च मेळटले म्हणून म्हणजे कितें तर ही दादागिरी जाली ही हुकूमशाही जाली. लोकांक तुम्ही गृहीत धरता आणि हे म्हज्या घराचे जुमला हाडून दाखयतात आणि जुमला बीन कोणी म्हटलेलें जे जुमला जो फामाद आसा पळय देशाचो अमित शाह आसा पळय त्याच जुमलाक तुम्ही हे जुमला एनावन्स करपाक हाडलो हांगासर बारीक विचार करपाची गोष्ट. मयेचो सरपंच मय वेंगडी पंचायत सरपंच वासुदेव गांवकार आयज आमची ग्रामसभा आसली आणि आयज ग्रामसभा खेळमेळीत जाली. थोडेशे प्रश्न असले आमच्या ग्रामस्थाचे प्रश्न असले संदर्भात माझे घर संदर्भात आणि आमचे लोकलांनी थोडे प्रॉब्लेम असले ते प्रॉब्लेम हांव ते व्यवस्थित सुरळीत पार पडटलो आणि त्यांचे प्रश्न सोडटलो. म्हणजे हेचो कस्टोडियन प्रॉपर्टीचो विशय येयलो कस्टोडियन प्रश्न येयलो सनती संदर्भात त्या संदर्भात आता म्हज्या घरांनी ते जे संदर्भात ती पयलीं तांकां सनत दिल्ली ती सनत आणि ही सनत हेजो डिफरंट कित्याक म्हणून काही ग्रामस्थांनी म्हाजे कडेन प्रश्न उपस्थित केलो त्यांची माहिती हांव डिटेल आमच्या हायर ऑथॉरिटी कडेन वचून हांव इन्फॉर्मेशन घेतलो आणि मागीर तांकां हांव नेक्स्ट ग्रामसभेक ते हांव प्रश्न तेंचे कडेन मांडटलो. मायनिंगचो कितें तरी विशय आणि मायनिंग संदर्भात जालें की तेंची जी आमचे शेतकार भावाचे थोडे कॉम्पिटिशन दिवंक ना आणि दुसरे आमचे कामदारांक लोकल आमचे भरती भायले घेतात तेन्ना त्या संदर्भात तेंची जी मायनिंग NOC दिल्या जर तर आमकां तो सहकार करिना तर ती NOC रिवोक करची अशी आयचे ग्रामसभेत हो प्रश्न मांडलो. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मायनिंग विशयावेल्यान मुळगांव पंचायतीची आयतारा जाल्ली ग्रामसभा तापली. गांवचे प्रश्न सुटावे जायना जाल्यार आमकां मायनिंग नाकाच अशी भुमिका ग्रामसभेक हजर आशिल्ल्या ग्रामस्थांनी मांडली. मायनिंग प्रश्नाचेर जाहीर सभा घेवपाचो निर्णय लेगीत ग्रामसभेत घेतलो. खेळा मैदानाचो मुद्दो लेगीत ग्रामसभेत तापलो. हे वेळार 50 ग्रामस्थ हजर आशिल्ले.
बंद करा म्हणून सांगलेली आसा तांकां. दुसरो आमचो बफर झोन मार्क करा म्हणून सांगलेलो आहा, पण हेजेर ते अजून कांयच करिना. आनी ह्यो दोन गोश्टी जायना तो पर्यंत हांगा कांयच जावचें ना. मायन जी आसा जी आपली दादागिरी हे करतले आनी जर वेळ पडलो जाल्यार आमकां परत एकदा वयर वचून ती कंप्लीट बंद करची पडटली. जो पर्यंत आमचे प्रश्न सॉल्व जायना तो पर्यंत तांकां कांयच काम करून दिवपाचें ना. भोवसो जेन्ना आमी ठाम निर्णय घेतले तेन्नाच ते जागे जातले. हांव तुमच्या कडेन मागता, पंचायती कडेन मागता की मानस बागार म्हणटा ती त्या लोकां खातीर आनी आमच्या ह्या गांवकारवाड्याच्या लोकां खातीर सगळ्या मुळगांवच्या लोकां खातीर एक मानस बाग म्हणटा ते आमी एक जनरल बॉडी मिटींग घेवया. त्या लोकांचे आनी हे आमी कितें आहा ते तेच्या प्रमाणे फुडले स्टेप घेवया अशी ग्रामसभा जाली मुळगांव पंचायतीची. आनी त्या ग्रामसभेक आमी मायनिंगेचो इशू हो मेन उखलून धरलेलो, जेणे करून आमच्यो 15 डिमांड्स आहा ते पेंडींग आहा. मेन तितूंतलो मेन म्हणजे आमची घरां देवळां लिजान जी घातल्या ती लिजांतली देवळां काडपा खातीर आनी आमचे बाउंड्री मार्कींग करपा खातीर हो इशू सगळ्या लोकांनी उखलून धरलो. सांगपाची गजाल म्हणजे आयज पर्यंत आमी कितल्योश्योच मिटींग डेप्युटी कलेक्टरा कडेन जाल्यो, मामलेदारा कडेन जाल्यो, पण आजून पर्यंत हो आमचो इशू सॉल्व जायना. म्हणून तेच्या फुडें आतां कितें चिंतलां आमी एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा पंचायतीन, ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलां की आमी लेटर करतले आतां डेप्युटी कलेक्टराक, मामलेदाराक, PI. जर 15 दिसां भितर आमचें हें सॉल्व जायना जाल्यार आमी फुल्ली मायनिंग मुळगांवान चलता ते सगळें ऑपरेशन बंद करतले बाय फोर्स. आनी हेचेर जे कितें आहा मागीर ते लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट जाता तेका जबाबदारी गव्हर्नमेंट मिशनरीज आसतली हे हांव सांगूंक सोदतां. जाल्यार आमचे मुळगांवचे ग्रामस्थ खूब आसले, कांयशे विशय तापले मायनिंग खातीर. आमी तांकां एक रेजोल्युशन दिल्लें म्हणजे 15 14 पॉयंट दिले तांकां, तेंचे कांयच विशय ना. आनी फाल्यां आमी परत कलेक्टरा कडेन परत एक डेट घेतल्या ती आमची लास्ट डेट आसतली. आनी कितें करून ते सगळे ग्रामस्थ आक्रमक जाल्ले आहा. कित्याक एक तर टोटली बंद करचें पडटलें. दुसरी गजाल म्हणटा ती एक तर तेंच्यांनी फॉरेस्ट जी झाडां आसली वयर ते आख्खी तरी झाडां म्हाका दिसता मारले आनी हें केलें सगळें. आनी पंचायतीन आतां तेंच्यांनी सद्या फॉरेस्टाक सायड इन्स्पेक्शन करून फॉरेस्टाचो रिपोर्ट दिवपाचो आसा. आनी जी मायनिंग जातली मायनिंग आनी बाकीचे कितें बाकी ते मायनिंग म्हणजे कितें आमी कालचे कलेक्टरा कडेन गेल्ले, कलेक्टर सविस्तर सगळी स्टोरी सांगली. आतां ह्या फावटी तो कलेक्टर वयता ते डेट दिता, आमी वयता येता. ही आतां डेट आसतली तेंची लास्ट आसतली. ग्रावंडाचें आमी काम तांकां सांगता ऑनगोईंग. भायर आमची पणजीन आसा एकूच फक्त कॅरी काडच्या उरलें काम हे 110% जातलें ग्रावंडाचें. कोलवा दर्यादेगेर भटक्या सुण्यांचो प्रश्न थळाव्या लोकांक सतायता. आयतारा कोलवा पंचायतीच्या ग्रामसभेत भटक्या सुण्यांचो विशय चर्चेत आयलो. भटक्या सुण्यांचो प्रश्न सुटावो करचो म्हणून थळाव्यांनी मागणी केल्या. देखून भटक्या सुण्यांक आलाशिरो दिवपा खातीर प्लॉट दिवपाचो यत्न सुरू आसा अशें सरपंचान सांगलें. तशेंच रस्तो रुंदीकरणाचो विशय ग्रामसभेत चर्चेत आयलो. MDR रस्त्याच्यो 25 मीटर रुंदीकरण न करता फक्त 10 ते 15 मीटर करात अशी मागणी लोकांनी केल्या अशें सरपंचान सांगलें. तशेंच हेर कांय विशयांचेरूय ग्रामसभेत चर्चा जाली. आज ग्रामसभा डिस्कशन म्हणल्यार regarding MDR road, which is notified as 25 meters, and now people are asking for 15 meters, and some have other views as well with 10 meters. That will be finally decided at the Panchayat body meeting. Second issue was that regarding the water, scarcity of water, and third thing was the ponds and access to the fields. I see that it's a genuine point for access to the fields, because without having an access, now since all this farming is being done as mechanized farming, so they need an access to go to the field. So mechanized trawlers and harvesting machines need an access. So it is a general, actually genuine point, need to be also considered by the Panchayat and put forward before the government authorities. Street dogs becomes a nuisance everywhere. In the villages like Sennabadni, I am coming from the village from Sennabadni, there are about 15 to 20 and 25 dogs. We can see, and there's a foreign couple who comes to feed them every day in the morning and the evening as well. But their identity are still we don't know who are they. And we also don't know whether they have been registered under NGO or they can feed the dogs. But second thing is that they are feeding the dogs
on the road, right on the road, which is very dangerous. The dogs get little aggressive, the passerbys, and they attack the people. I feel that the government should come with some policy where the certain place has to be nominated, been acquired, or has to be given notified to feed the dogs. It should not be within the public. आज आमगे ग्रामसभा 4 पॉइंट आसले. एक फार्मर्सा वयर ट्रेडिशनल एक्सेस आलो तो, आणि दुसरो आसलो तो आमगेलो रोड बाइंडिंगाचो 25 मीटर जातो. आमगे ग्रामसभा ते डिस्कस केला लोकल्सांनी की आम 15 मीटर जाय म्हणून 15 मीटर्स. आणि दुसरो आसलो तो आमगेलो स्ट्रे डॉग्स. फोर्थ वन आमगे पॉइंट आसलो. स्ट्रे डॉग्स आम डिसिजन घेला की आमी एक प्लॉट अलॉट करतली आणि मागीर ती स्टरलायज करता मग सगळे स्ट्रे डॉग्स हांव. अजून आमी प्लॉट हे मेळना तो प्लॉट आमी जाले एक्झिक्यूट करतली आणि मागीर ती ऑन करतली स्टरलायज. लोकां ते सगळे ट्युरिस्ट पळय येताय ते आमी स्ट्रे डॉग्स रस्त्याचेर चोयले म्हणटरी तेंक बिस्कीट घाताय कितें खावपाक घाताय आणि मागीर ते एग्रेसीव जाताय आनी मागीर ते घांसमार वयताय लोकां. तेका लागून ते स्ट्रे डॉगाक मेळना. तेका लागून आमी ते कितें जाल्यार इनिशिएटीव घेवन एक उदपाचो दिला ग्रामसभा डिस्कस केला. ते शेतकारांचे कितें करता? शेतकाराक कितें जालां तेगे शेतां थिंग सकला सो ते ट्रेडिशनल एक्सेस मागता पूण ते एक्सेस दिवपाक थिंग 3 जाण बाकर आहाय. सो तेका लागून तेका आमी सांगिलां तूं बाकरां कडेन एक कॉल हियरींग काड आनी डिस्कस करून उलोवया आनी मागीर तेगे मॅटर कितको सॉल्व करूं जाता ती चोवपाक. कितें आमच्यान डायरेक्टली तेका एक्सेस कितें सांगूंक जायना कित्याक थिंग 3 ओनर्स आहाय लँडलॉर्ड्स आहाय आनी मागीर सगळो तेगे शेतां आहा. तेका लागून एज अ गुड वील आमी तेका हें करपाक हेल्प करपाक ते कोताय. रोड बाइंडिंग लागून आमी ग्रामसभा डिस्कस केला. आमगे एक एप्लिकेशन आसले सो सगळे रोड बाइंडिंग जाताय ते 25 मीटर जाय. इंटरनल रोड, इंटरनल रोड्स नॉट इंटरनल. एअरपोर्ट चिकाली टू बेनावली MDR रोड. MDR रोड 25 मीटर जाता ते मागताय 15 मीटर्स वचून कित्याक लोकांगे शॉपां मागीर ओल्ड एन्सेस्ट्रल हाऊसेस बी आहाय ती जातली न्हू इफेक्ट जातली लोकल्सां. तेका लागून सो आमी ते डिसिजन घेयला. तो करंजळे दर्यादेगेर थळाव्या नुस्तेकारांक विश्वासात घेनासतना खासगी इव्हेंटाक परवानगी दिल्ल्यान तणावाची स्थिती निर्माण जाली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण करंजळ दर्यादेगेर पारंपारीक नुस्तेकार दर दिसा रापण मारतात. मात सरकारान खासगी इव्हेंट सुरू करपाक परवानगी दिल्ल्यान पारंपारीक पद्दतीन रापण करपी नुस्तेकारांक लुकसाण सोंसचें पडलें. थळाव्या नुस्तेकारांक विश्वासात घेनासतना संबंधीत खातें परवानगी कशें दिवंक शकता असो प्रश्न ह्या वेळार नुस्तेकारांनी केलो. सध्या बोवाळ जाल्ल्यान खासगी इव्हेंट बंद केला. आयज सकाळी फुडें कितें जालें, आयज आमचो एकलो मेंबर रामपूण मारूंक गेलोलो. रामपूण मारता आसतना स्विमींग करूंक लागले. हांव कितें म्हणटा सरकाराक हिंगा खबर आहा हिंगा फिशींग करता म्हणून डेली एक्टिविटी चलता 24/7 आनी हे प्रायवेट पार्टी खंयचे पार्टी येता आनी हांकां परमिशन दिता. हांव खंय परमिशन दिता म्हाका कांय समजना. अरे तुमी पोट भोत्ता तांकां तुमी काम करता ताका तुमी काम करूंक दिना मरे. आमकां आयज पळय टोटल आमी बॅन केल्या हिंगा टोटल बॅन केल्या. पण ते म्हणटा सगळें परमिशन आहा म्हणटा ते कडेन ट्युरिजमाचें आहा फिशरीचें. आमी म्हणलें दाखय न्हू आमकां दाखय. अरे लोकलांक इन कॉन्फिडन्स घेनासतना तुमी खंय एक्टिविटी सरकार कितें करता? ट्युरिजम डिपार्टमेंट कितें करता? फिशरी कितें म्हणटा कॅप्टन ऑफ बोर्ड कितें हे दोळे धांपून हांकां एनओसी दिता. ताका टॅक्निकल लायन हांकां खबर ना हांकां कितें जाता. हाय टायड लो टायड केन्ना रामपूण तो आमकां 7 वरां लागता एक रामपूण वयर हाडपाक आनी 200 लोक आसता वर्कर्स आसता. आमकां प्रॉब्लेम जाता न्हू. तुमी हे आतां येता आनी हे घुसपता आनी हे करता मागीर दुसरें म्हणटा ते एक्सट्रॅक्शन ऑफ मनी. हांव तुमकां सांगता मिडियाच्या फुड्यान आमी कोणाचो एक पयसो घेवना. आमचेर फॉल्स एलिगेशन घालतात. आमी एक पयसो घेवना. हिंगा आमी शेअर होल्डर हिंगा बिचीचे फिशरमॅन तो बीच आमी साफ करता. आमी सगळे एक्टिविटीज आमी इन कॉन्फिडन्स घेवन आमकां पुलीस 100% आमकां पुलिसांचो सपोर्ट आहा. इन कॉन्टेक्ट आसता आमी ताका इन केस एनी एक्टिविटी जाय जाल्यार. आनी हे खंयचे भायले येता आतां पळय प्रॉब्लेम कितें जाला. आतां आमचे नेट घाले ते ब्लॉक जाले. आता हे इंटरनॅशनल स्विमर पळय सगळे भायले कंपनी वय आनी तितून एकलो आमचो इंडियन आहा पार्टनरशीप. त्या इंडियनाक खबर ना बाबा हिंगा लोकलाक कॉन्फिडन्स घेवन तुमी हिंगा हे घेवपाचे. ते फॉरेनर बावडे काय ना. तो म्हाज्या पांया पडटा कंपेन्शन दिता. कितले सांग म्हणटा लाख कोटी सांग म्हणटा. हांवें सांगलें आमकां काय नाका
कितें नाका म्हणलें आमकां म्हणलें आमचो धंदो आमचो चलोंक जावं. आडवेळ्या पावसान गोंयच्या चडशा शेतकारांचेर हावळ आयल्या. मोर्जी वाठारांत लेगीत अशीच एक घडणूक मुखार आयिल्ली पळोवपाक मेळटा. मोर्जेच्या शेतकारांनी कश्ट करून भात रोयिल्लें खरें, पूण घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून लुवपाच्या वेळारूच शेत कुसून आडवे पडिल्ल्यान मोर्जेच्या वैराज्यांनी दुख्ख उक्तायलां. पळयात. नुकसान खूप झाला, भरपाई खूप झालं. ती सगळं आमचा गेला तर तू काहीतरी आमची भरपाई करची तू. तर खूप तसा आमकां कमीत कमी 17 ते 18 खणी भात जाता. 17 खणी अशें केन्ना जाल्लें लुकसाण बी? केन्ना लुकसाण जालें, फर्स्ट टायम लुकसाण जाल्लें. आमचें येवं ना अजून, मशीन येयला पण ते अजून मळूं ना आमची मशीन. हे गरीब लोक कितें करतात, ताका आधार ना, तेंच्या घेवन बावडे लोकांचे ते ओपता. ताका सरकारान तांकां तेंच्यांनी आधार करचो. सारे बिरे येता, तुम्ही स्कीम केल्यात कित्याक येता? हे तर आमचे नॅचरल, हे पोटा खातीर, हे पोटा खातीर करता म्हणून आयज आमचे अशें उरलें. ही जे पळय लुकसाण जाल्या, पयलेच सांगता विनंती आसा, लुकसाण जाल्या आमी सदांच बॉम्ब मारच्यो ना. तुमकां गोंयान आयज निवडून हाडल्या की तुमी आमचें आयकोंक जाय, आमी तुमचें आयकोंक जाय. दीस जाले एग्रीकल्चरचे येवन शेतां पळोवन गेल्या की खरें तांकां लुकसाण जालां वो ना तें. आनी तुमी सांगता तांकां बाबा हे लुकसाण जालां ना तें तुमी रिपोर्ट केल्यात रे सरकाराक, व्हिडिओ काडून येल्यात, खंयच्या गांवांनी तुमी रिपोर्ट काडल्या, पेपरार तुमी डिक्लेअर केलें तें करूंक ना. म्हाका एक सांगता बावड्यांनी कितें करचें तें तुमीच सांगा म्हाका. हे हालत पळया रे, ही हालत पळया रे. ही देवान पोटाक ही मरे भुकेल्याक जेवण दिलां, तांदळ्याक उदक केलां, म्हणल्यार आयज जेवणाची तुमी आयज परिस्थिती पळयार कितें करून सोडल्यात ती. लवकरच तुमकां एकूच विनंती आसा तुमच्या सरकारा कडेन आनी हे मोर्चेचे सगळ्यांक शेतकरी जे एग्रीकल्चर आसा सगळे रस्त्यार येवन जर आमी आवाज करचो. आवाज तर करिना, मोन्या भाशेन रावलो जाल्यार तो मोन्याक फायदो पडटलो. पावस पडलो आनी सगळे हे गेले, बुडान गेले, बरे शेत जावन येयल्ले, म्हटले आतां ते लुवपाच्या टायमार सगळे कुसोन गेले पावसान पडले. आनी अशें कितें सादारण कितले लुवपा आसला? हांव उपता 10 कुडवाचे बी. आनी ह्या वर्साचे आतां उचलेले कितेंच ना भितर, सारखे सगळेच गेले. कांयच ना, कांयच पुसले सगळे. मशीन सुद्दां येवंक ना आनी पावंक ना अजून. आनी मशीन घालता सारखे लुवपा सारखे भितर कांयच ना, सगळेच गेले, सगळेच कुसाण गेले. तर कितें तरी सरकारान आमचेर कितें तरी पळोवपाचें आनी लक्ष घालपाचें. कितले साधारण कितले तू शेत करता? 20 खाणी. आणि लुकसाण साधारण कितले जाली तुझे? 25-30 हजार लुकसाण झाली. का तू दुसरे कोणाचे करी शेत? हांव दुसऱ्याचे करता, माझेच ना अशें दुसऱ्याचे. आणि खंडा करता. आणि हे डिपार्टमेंट जे पळोवन गेले? येवन गेले ते. किती सांगले? त्यांच्यान सांगले 114 लाया आणि कृषी कार्डाची झेरॉक्स लाया. आता तुका भाटकाराचे लावपाचे लागले तसे नसतले माझे भाटकाराचे. तुझे लुकसाण आता गावचे ना सरसकट दिवपाचे म्हणतात. पणजी मार्केटा भायर बेकायदेशीर रितीन बसपी विक्रेत्यांक लागून पणजे बाजारात बसपी पारंपारीक विक्रेत्यांचेर हावळ आयल्या. संबंधितांनी ह्या प्रकाराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो आरोप विक्रेत्यांनी केला. देखून संबंधितांनी ह्या प्रकारान लक्ष घालून ह्या प्रश्नाचो बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी विक्रेत्यांनी केल्या. पणजे मार्केटा भायर बेकायदेशीरपणान भाजीपालो व फळांची विक्री करपी विक्रेत्यांक लागून अधिकृत विक्रेत्यांक व्हड प्रमाणात आर्थीक फटको बशिल्ल्याची कागाळ पारंपारीक विक्रेत्यांनी केला. फाटली 25 वर्सां सावन पणजे मार्केटात बसपी विक्रेत्यांच्या म्हणण्या प्रमाण पयलीं कोणूच बेकायदेशीरपणान मार्केटा भायर भाजी वा फळांचो धंदो करिनाशिल्ले. मात आतां खुबशे विक्रेते बेकायदेशीर रितीन वेवसाय करपाक लागला. सगळे गिरायक तांचे कडल्यान भाजीपालो व फळां घेतात. हाका लागून विक्रेत्यांक लुकसाण सोंसचें पडटा. देखून पणजे महानगरपालिकेन ह्या प्रकरणात लक्ष दिवन बेगोबेग ह्या प्रस्नाचो सुटावो करचो अशी मागणी विक्रेत्यांनी लावन धरल्या. आता भायर लोक बसता न्ही
भितून कितें कितें घेवन बसता हांगा तूं? भाजी बसता, तांबडी भाजी, नार, हां तुझे सारकीच लोक भायरूय बसता न्हू? सो आमकां मागीर भितर भायर गिराय भायर हय पूण तांकां परमिशन बीन कांय नासता? ना ना तिका अशी हां तूं खंयसरल्यान येता? ओके आनी कितलीं वर्सां जालीं आतां करता? आई आमच्या कडेन बसता हां कितलीं वर्सां जालीं आतां तुका? म्हाका बाजाराक बसल्यार म्हाका 25 वयर जातली. म्हाजी भयण पयलीं अशें जातालें? पयलीं ना, पयलीं हांव खूब गिरायक करी. मदीं कित्याक बोगीत फटींगपणां उलोवपाची गरज ना, म्हाज्या गिरायकाक खबर आसतली. पूण भायर लोक बसता कित्या खातीर? ती हांव न्हू तांकां दिला न्हू तेंच्यांनी, म्युन्सिपाल्टीन दिला. म्युन्सिपाल्टी बीन कांय करिना तेंकां? तांकां ना तेंच्यांनी कोणें मुखेली आहा तेंच्यांनी हें करूंक जाय न्हू बा. ते आमी कहें करतली, ते आमचे कडेन कांय ना. ओके आमचे भायर बसता म्हणून तुमकां गिरायक जायना? आमी भायर बसता ती हांगर बसता ती भायर बसता. त्या मनशांनी हांगा धंदो आहा तेणे भायर बसूंक जायना न्हू. तूं भायर बसता आनी लोकांचें गिरायक करता, सारकें न्हू? तूं सांग म्हाका. हां आनी वयल्यार आमच्या पंचायतीन वयता आनी फागूर घालता तांकां. मागीर गिरायक जाता गे भितून? गिरायक जायना म्हणून बी भोंवता हें गाडी. पूण भायर लोक आतां घेवन बसता मगे तुमचे सारकी भाजी बीन. कितें करूया? पूण तुमकां हांगा गिरायक जाता? आमकां गिरायक जायना न्हू. आमच्या दुकानाक हय दुकानाचेर आमच्या गिरायक कांय जायना आमकां. मागीर अशी हुंय बसतूच जाल्यार 5 रुपया जोडूंक ना जाल्यार कांय ना. पूण ती परमिशन घेनासतना बसता मगे भायर? 2 और 50. तूं कितलीं वर्सां जालीं बसता हांगा? जाली 40 वर्सां माय. ओके पयलीं जातालें अशें? पयलीं भरपूर जातालें मागीर आमकां जायना. ह्या मार्केटाक गेल्यार आमकां गिरायक ना. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकार. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रसा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.